मोपा एअरपोर्टाचे उक्तावण 11 डिसेंबराक जावये, मुख्यमंत्र्यान दिली म्हायती. प्रधानमंत्र्याच्या कचेरेंतल्यान फायनल जावंक रावल्यात. मोपा उक्तावणाची तयारी सुरू. भगवान बिरसा मुंडा जयंती सप्तकात राना हक्क कायद्याखाला 41 रानावासियांक मुख्यमंत्र्यान वांटल्यो सनद. उरिल्ल्यो केशी शक्य तितले बेगीन क्लियर म्हणटा मुख्यमंत्री. माफी मागात, कामार रुजू जायात, श्रममंत्री बाबूशाचो आयएफबीच्या 130 कामगारांक सल्लो. मॅनेजमेंट कामगार आनी आरजी आमदारा बरोबर बसका. गोवा फॉरवर्ड आरजी काँग्रेसीचो कामगारांक तेंको. इफ्फीच्या सुवाती सावन 500 मीटर वाठारात कलम 144 जमावबंदी लागू. अजय देवगण, मनोज वाजपेयी, वरुण धवन उक्तावणाक. 248 फिल्मां, 183 इंटरनॅशनल आल्मा अँड ऑस्करान उक्तावण. वाराणसीचे ज्ञानव्यापी मशिदीचे केशीत मुस्लिम पक्षान घाल्ली याचिका वाराणसी जिल्हो कोर्टान मारली भायर. शिवलिंगाच्या पुजेविशीं हिंदू पक्षाचे याचिकेचेर सुनावणी. नोटबंदीचो निर्णय योग्य पूर्वनियोजनान आरबीआयच्या सल्ल्यानूच. काळो पैसो, टॅक्स चोरी, बनावट नोटी, आतंकवाद फंडिंगे आड स्ट्रॅटेजीक चाल. केंद्राची सुप्रीम कोर्टाक जाप. 58 याचिकांचेर सुनावणी सुरू. केंद्राचो फंड वापरून वास्को कदंबा स्टँड जाग्यार घालतले. येरादारी मंत्री माविन, आमदार दाजी म्हणटा गरजेच्यो सगळ्यो सुविधा आसतल्यो बस स्टँडाच्या रस्त्याचें काम सुरू. सोनसड्याचो इश्यू, हांव नगरसेवक जावच्या आदलो मुख्यमंत्री आसतना पालिकेक 7.5 कोटी दिले, हांव जबाबदार म्हणटल्यान आदी विशय समजून घेवचो. दिगंबराचो विजयाचेर फार. थोड्यांचे कामूच फक्त अपात्रता याचिका घालपाचे. बीजेपीत गेल्ल्या 8 जाणां आड काँग्रेसच्या गिरीश चोडणकारान घाल्ले याचिकेचेर दिगंबर कामतीचो तोमणो. म्हादयच्या उदकाचे पात्र वळोवन कर्नाटकात व्हरपाची तयारी. म्हादय ऍक्टिव्हिस्ट केरकाराक घेवन गोवा फॉरवर्ड ग्रावंड झिरो पळोवणेक मुख्यमंत्र्याक खंय पडिल्लें ना. देशात कोविडाच्यो नव्यो 635 केशी. फाटल्या 24 वरांत 11 सोंपले. ऍक्टिव्ह केशी 7,000चेर. दिवचले बेकायदेशीर बांदकामावेल्यान पालिकेत बोवाळ. थाराव घेवन सीओ ऍक्शन घेना. सीओचेर ऍक्शन घेवंक मागणी. आमदाराची कामचुकार सीओ आनी स्टाफाक शिटकावणी. भुरगीं फुटबॉलांतूय फुडार करूंक शकतात. जीएफएचो अध्यक्ष कायतान तुया एफडीसीच्या उक्तावणाक उलयलो. अध्यक्ष जातनाच कायतान कामाक लागलो. जितान केली तोखणाय. फातोड्ड्या मुरीदा रस्त्या कुशीक आशिल्ल्या हॉली क्रॉसाचेर मोखली गाडी. खुरीस डॅमेज. गाडी चलोवपी ड्रायव्हराचे खुरीस परत बांदून दिवपाचें उतर. मापा पंचवाडी वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटार क्लोरीन लिकेज. 1 केमिस्ट आणि 3 हेल्पर फुगार. दक्षिण गोंय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत ॲडमिट. फायर ब्रिगेडीन 3 वरांच्या ऑपरेशनान सुवात केली क्लियर. अडवलपाल कोमुनिदादींत लँड स्कॅम. कोमुनिदाद कमिटीनूच बनावट डॉक्युमेंट लावन जमीन फॅमिलींच्या नांवार केल्या म्हण आरोप. थळाव्यांनी प्रकरण व्हेलें एसआयटी कडेन. मडकय नवदुर्गेची जात्रा मोठी उमेदी आणि भक्तिभावान. देवीच्या रथाक दर्शनाक गर्दी. रथातल्या देवीचे दर्शन घेवन लोक नुस्त्याचो बाजार करून घरा. भारताचे पहिले प्रायव्हेट रॉकेट विक्रम एस आंध्राच्या श्रीहरिकोटा सावन लॉन्च. प्रायव्हेट कंपनी स्कायरूट एरोस्पेसान केला विकसीत. भारतीय स्पेस कार्यक्रमाची नवी सुरवात, नवो इतिहास. गोंय एडीसीक मानाचो नॅशनल आउटस्टँडिंग एसआयडीसी इनाम. जोधपूर राजस्थानान एडीसीचो अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन स्विकारलो इनाम. गोंयच्या हेर 4 युनिटांक आउटस्टँडिंग एंटरप्रेनर इनाम. मार्केट नेगेटिव्ह बंद. सेन्सेक्स 61,663 बंद. निफ्टी 18,307 बंद.